एक दीस पयलीं इन गोवान हांगा जे सांगे हेल्थ सेंटर आसा ताजेर आवाज उठयल्लो जी ही 2 म्हयने ही एम्बुलन्स बंद पडली आनी दुसरे दिसा ही सर्विसेक चालू जाली. खरें जे जे फावटी इन गोवान आवाज उठयला तितले जे इश्यू आसा ते रोखडेच सॉल्व जाल्यात. ताका लागून हांव देव बरें करूं म्हणटा इन गोवाक. तशेंच हांव मागतां ह्यो ज्यो 108 पळय जाल्या ती आतांच पेशंटाक घेवन येयल्ली आसा. हांव हांगा आसलो आनी व्हिडियो बी केल्लो आसा ताजो. आनीक हांव मागतां हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन जो हेल्थ मिनिस्टर आसा विश्वजीत राणे ताणें जातीन लक्ष घालून ह्यो ज्यो खिळखिळी जाल्ली आसात जुन्यो पळय एम्बुलन्स आसा त्यो नव्यो दिवची. डेवलपमेंट म्हणजे कितें आसा बेजीक जे पळय आसा ते पयलें हें करपाक जाय. हेल्थाचेर चड लक्ष दिवपाक जाय. तेन्ना हांव विश्वजीत राणे कडेन मागतां की जाता तितले बेगीन हांगा एक नवी चड पयस वयचें पडटा. चड नेतुर्ले तुगेले रिवणा ह्या भागांत वचून तेंकां हाडचें पडटा. तेन्ना हांव मागता विश्वजीत राणे कडेन एक नवी कोरी हांगा गाडी दिवची. नमस्कार. आमी सांग्यार आसा. सांग्यार आमी 2 दीस पयलीं जे 108 जी आसा हे एम्बुलन्स आसा जीव्हीकेची ती एक म्हयनोभर आसली सांग्याच्या आवारांक भितर सांग्या आरोग्य केंद्राच्या आवारांक भितर बंद आसली आनी तेजे निमित्त आसले ड्रायव्हर नामा बंद पडले म्हण. पूण अशे परिस्थितीक जे पेशंट आसले किंवा रस्त्यार जे अपघात जाता तांकां नाहक त्रास जाताले आनी हॉस्पिटलाची गाडी किंवा आमी नेत्रावळी जी हांगच्यान 35 किलोमिटर अंतराची आसा किंवा सावर्डेची 108 हाडून त्या पेशंटाक परत हांगा हॉस्पिटलाक हाडचें पडटालें आनी तेंचे खंय तरी हांगा इलाज करचो पडटालो. पूण आमी इन गोवान स्पेशली जेन्ना ही न्यूज केली सत्य परिस्थिती हाडली. आमचे स्थानीक आमदार सुभाष फळदेसाय जो सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आसा हेजे कानार जेन्ना घातले तेन्ना तात्काळ विश्वजीत राणे तशेंच हांगा HO आसा तांकां फोन करून हांगा जी हें आसा एम्बुलन्स आसा 108 ती आयज चालू जाल्ली आसा आनी आयज ती पेशंट घेवन येयल्ले आसा. ही लायव्ह दाखयल्ली आसा तुमकां आमी. हांगचो जो आम आदमी पक्षाचो जो अध्यक्ष आसा मिल्टन फर्नांडीस हेणी सुद्दां ह्या हेजे एम्बुलन्साचे आवाज केलो आनी तेणी वारंवार सांगलें आसा. आयज तो सांगता सत्यान सांगता की कापसादी सांगता की इन गोवान जे न्यूज हातीन घेतल्या जे प्रॉब्लेम हातीन घेतल्या ते सॉल्व जाल्ले आसा आनी हे सॉल्व केन्ना जाता लोकांक त्या चॅनलाचेर विश्वास वचपाक जाय तेन्नाच जाता. लोकांक आत्मविश्वास वचपाक जाय. अशाच परिस्थितीक आमी हे 108ची न्यूज केल्ली आनी ही 108 एक म्हयन्या नंतर कालांतरान हांगा सुरू जाल्ली आसा. आयज ती जे रुग्ण आसा जे वाटेर एक्सिडंट जाता तांकां हाडपाक ती तत्पर आसा. पूण एकच गजाल आसा ही जी 108 आसा ह्यो 108 खंय तरी खिळखिळी जाल्ली आसा. म्हाका दिसता ड्रायव्हराक सुद्दां चलयता आसतना खूब त्रास जाता आवाज येता. पूण ह्यो 108 जेन्ना वर्सां वयता तितले तेन्ना नवीन खंय तरी 108 परत एक पुनर्जन्माक हाडपाक जाय आनी विश्वजीत राणेन ही खंय तरी परत एकदां पुनर्जन्म हाडून ह्यो गाडी ज्यो आसा त्यो चेंज करपाक जाय. कारण मोस्टली म्हणल्यार सांग्यार कित्याक करपाक जाय सांग्याचो वाठार जो आसा तो हांगच्यान साळजिने चुडो इतले 40 किलोमिटर अंतराचेर आसा. त्याच भशेन ह्या सायडीन जर वचत रिवणच्यान वचत जाल्यार कोळमा ह्या सायडीन आसा. म्हणटकीर अशा जाग्यार गाडी वयतली जाल्यार ती गाडी बरी कंडिशनान आसपाक जाय आनी ताका लागून ह्या वाठारांत ह्यो गाडी ज्यो आसा त्यो गाडी नवीन दिवपाची गरज आसा. आनी ऑफकोर्स जो सांगेचो आमदार आसा सुभाष फळदेसाय हेणी जर प्रयत्न करीत 108 जी आसा ती नक्कीच हांगा नवी सांगेकाराक आनी सांगेच्या प्राथमीक आरोग्य केंद्राक मेळपाक शकता. इन गोवा खातीर उदय देयकर.